देव बरो दीस दिव मोगाचनो देवाची कृपा जेजूची शांती आनी पवित्र आत्म्याची खुशालकाय तुमचे सोबे आसूं. आयज जुनियाची चवथी तारीख आनी सान आंतोनीचे पांचवे नोवेन. समजोता म्हजो नियाल तुमच्या कानार पडचे आदी तुमी आयची वाचपा वाचल्यात म्हूण आयचे पयले वाचप आनी एक पावटी तोबिताच्या पुस्तकांतले. ह्या मनशाची काणी वाचतना म्हाका आदल्या कांतारचो उगडास येता. भयणी म्हाका दिश्टी पडना हांव कुड्डी. कितें जिवीत जेन्ना दिसना दिश्टी पडना दोळे ना एकदम आगोड. हे आयचे पयले वाचप चॅप्टर 11 वर्सीस 5-15 हांगासर घेतलेले आसा. ह्या वाचपान तोबिताची पेकोणी आमकां आयकूंक मेळटा. 4 वर्सां कुड्ड्यान जिवीत जियेले उपरांत शेकींग गूड न्यूज बरी खबर ताका मेवता. देव ताचे दोळे उगडटा. आनी आयचो वांजेल मार्कुच्या वांजनांतलो चॅप्टर 12 वर्सीस 35-37 दाविदाचो पूत कोण आनी कसो ह्या विशया वयर जेजू भासाभास करता देव मंदिरांत. प्रितीच्यानो तोबित चॅप्टर 11 वर्स 5 अशें म्हणटा. तोबिताची बायल आनी तोबेसाची आवय आना पयस वाटेर नदर मारीत रावता. आपल्या पुताक पळयना फुडें खुशाल जाता. मिलानाचो सांतांब्रोज अशें बरयता. जेन्ना आमच्या मोगाच्या मनशाचो उगडास येता आनी हुस्को जाता ताची वाट आमी पळयत रावता आनी जायत वेळ आनी दीस हुस्को काडटोच ताका भेटोवंक आमी खुशाल जाता. अशेंच घडटा बायबलांत. आनांक आयच्या वाचपान घडलें. दावीद पातशायक घडलें हें आमकां वाचूंक मेळटा 2 किंग्स 18 वर्सीस 2-4. दोळ्यांची आनी काळजाची दादोसकाय मेवली म्हणटोच जायते पावटी जाणटी आवय बापूय मोरोंग भियोनांत. आना आपल्या पुताक म्हणटा तूं शेकी घरा पावलोय हांव दादोशी आतां हांव मेल्यार जाता. तोबित चॅप्टर 11 वर्स 13 अशें म्हणटा ताच्या दोळ्यांतली साय ओडून काडली तेन्ना बापूय ताच्या गोमट्याक वेंग मारून रोडलो. भाग्योन बीड अशें बरयता. जुदेवाच्या दोळ्यांचेर आजुनूय साय आसा देखूनच तांकां जेजूची कृपा दिसून येना. आपल्या कुड्डेपणान मेसा येतलो म्हूण अजून रावतात. हें एक पिशापण म्हणटा भाग्योन बीड. आनी मिलानाचो सांतांब्रोज बरयता येवजण आसा खुणा वो तत्वां न्हय मनशाची पूण देवाची म्हणगे कुड्ड्यांक उजवाड दिवंक तांचें दूख नपयत करूंक बेऱ्यांक कान दिवंक मेलेल्यांक नवें जिवीत दिवंक. तोबित चॅप्टर 11 वर्स 14 अशें म्हणटा देवाक वाकाणणी ताच्या नांवाक वाकाणणी. भाग्योन जॉन क्रिझोस्टम अशें बरयता जो क्रिस्ती लोक ह्या संवसारांत चड दूख भोगता इस्पा भायर चड दूख. शर्त देवान तांकां एक बरें आनी उजवाडाचें जिवीत राखून दवरलां. तांकां भाग्योनपणाचो मुकूट जरूर मेवतलो. वांचेल्यांत आमी दाविताच्या नातीनात्राची खबर आयकता. जेजू दाविदाच्या कुलियेंतलो येतलो म्हूण सगल्यांक खबर आसली. 2 सॅम्युएल 7 वर्सीस 12-13 अशें म्हणटा तुजे मरणाचे दीस म्हणगे दाविदाच्या मरणाचे दीस लागीं पावले म्हणटोच तुज्या नातवांच्या मोदल्या एकल्याक तुज्या संस्थेंतलो एकल्याक विंचून काडटलो आनी हांव ताची राजवडकी स्थापतलो. बायबल आमकां स्पश्ट सांगता की जेजू जाण आसा म्हूण दाविदाचो पूत. मार्कुच्या वांजेलांत अवेस्वर 10 वर्स 47 बार्तेमियूस एक कुड्डो भिकारी बॉब माता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कोर. मार्कुच्या वांजेलांत चॅप्टर 11 वर्स 10 आमी वाचता लोक बॉब मारता हो जाणना दाविदाच्या पुता. आनी प्रकाशनेच्या पुस्तकांत रेवल्युशन चॅप्टर 22 वर्स 16 जेजू म्हणटा हांव दाविदाचे कुलियेची कोंबरी हांव फांत्याचें जिगजिगीत नखेत्र. जुदेव समजतले
वोय मेसा येतलो आनी तो पॉलिटिकल राजा जातलो, तो राजा देवीक आसतलो म्हूण तांणी चिंतूंक ना. स्त्रोत्र 110:1 अशें वाचता, म्हज्या सोम्यांक, ग्रीक भाशेन सोमी म्हणगे कुरियोस, इंग्लीश भाशेन लॉर्ड, आनी जुदेवांच्या भाशेन हेब्रव भाशेन जेहोवा ओ यावे. आतां एक मोठो प्रस्न, एक भुरगो, एक नातू आपल्या बापायचो दोनी वो सोमी जावं येता? जुदेवांच्या समाजांत केदनांच ना. देखूनच दावीद जायतीं वर्सां आदीं पयलोच ताका दोनी आनी सोमी म्हूण मानून घेता. अशें मनांत दवरी जाल्यार इजायस प्रवाद्यान बरयलेलीं उतरां समजोंक सोंपें. इजाया chapter 7:14 अशें म्हणटा, पळय एक तरणी बायल गर्भेस जाल्या ती एका पुताक जल्म दितली. इजाया chapter 9:6-7 तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. प्रेदिचानो ओ नियाळ आखेर कोत्ता, पूण थोडे प्रस्न घालता आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करूंक. देव आजुनूय विजमिता मिलाग्री करता म्हूण तूं सत मानताय? देवाक पेकोणी दिवंक आनी बो करून ही मारामारी कोरोना व्हायरस पयस करूंक ताका पदवी आसा म्हूण सत मानताय? जायते पावटी आमकां दोळ्ळे आसून आमकां दिश्टी पडना तुज्या नेनारपणाक लागून वो गौरवाक वो दुडवांच्या पदवेक लागून कुड्डो जालाय. जेजूचे देवीक आनी मनशा सोयम तूं मानून घेताय? प्रेतिचानो हे सगळे प्रस्न आमच्या मनांत दवरुया आनी आतां सनातनीचे नोवेनाचे मागणे आमी करुया. विनोद कोर आमचे खातीर अनुदभवन सनातन आमकां फावो जावंक स्वामी जेजू क्रिस्ताच्यो बसावण्यो. प्रार्थुया. नोमान तुका सनातन, तूं फॉल निर्मोलायेचें आनी अनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानता जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाक बोडव्या आनी कुशाल बरी जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव कालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचें देणे. व्हडा बरवाशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कर म्हूण ह्या किरकोल पातक्या पासून जो एका कांद्याच्या वेळार तुजे लागीं मागता, तुजी गरज सांगची. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या, जो तुवें केलोलो इतले पावटी तो तुज्या आतार खेळटा आसतना. एकोणतीक संपडलेल्यांच्या आदारा तूं ओळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची, जे तुजे वरवीं मागता अशें जावं. सनातन माग आमचे पासून, सनातन पिडेस्तां आनी गरजेवादां खातीर माग, सनातन ज्या मनशांक दोळ्यांचो प्रॉब्लम आसा सारकें दिसना दिस्ट उणी जाल्या तांच्या पासून देवा लागीं विनोती कर. सनातन ह्या पावसाच्या दिसांनी गरिबांचीं घरां मोडटात वो पोंवतात तांकां आदार तयार कर. सनातन ज्या मनशांक सर्वीस ना दुडवांचो प्रॉब्लम आसा तांच्या पासून माग. सनातन आमची बाबा भयणां परदेसान काम करतात, बायल्या गांवांनी काम करतात, तांकां राख आनी सांबाळ. देवाची कृपा आमचे थांय सदां काल आसूं. आमेन. मरून गेल्ल्या आमच्या बाबा भयणांक सासणाचें सुख फावो जावं. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.